नंदादीप राऊत हांणी आपल्या फायद्या खातीर भाजप पक्षांत प्रवेश घेतला. तांणी पक्ष सोडलो म्हूण काँग्रेस पक्षाक कांयच फरक पडना, अशें नझीर खान उलयला. आरडीएक्स गोवा, ब्युरो रिपोर्ट. पयली एज अ एक्स चेअरपर्सन आनी हे तेन आपले विलिंगलीस दाखयलें की हांव तुमकां काँग्रेसाक जॉयन करपाक पळयता. सो आमचे काँग्रेस जीपीसी सगळे हॅप्पी जाले. सो ताका इंडक्ट केलें विथ his followers आनी तेजे मेंबर्स. आनी तेन्ना तो जॉयन जालो पळय, तेन आपले बीजेपीचे, एक्स पार्टीचे, तेन आपले सगळे कितें कितें बीजेपीन चलता, कितें बॅड चलता आनी बीजेपी इम्पॉर्टन्स दिना, बीजेपी डेवलपमेंट करना, हे सगळे ते स्टेजीर आसा. It's on the record. आं, मागीर ताका तिकीट मेळना. सी, मनीस कसो आसपाक जाय? Once you join, you have to work for the party, not because of just तुका तिकीट दितले आनी हे दितले म्हणून तूं ते आशेन रावले, then you are not a leader. You have to face, you have to wait, you have to have patience. So suddenly तेची तिकीट आनी डिक्लेअर जावना म्हणून तो सडनली बीजेपीन गेलो आनी बीजेपीन ताका एश्युरन्स केला की बायली पोस्ट दितले, ताका पोस्ट दितले आनी सगळें जातलें. That is a only assurance. BJP केन्ना तुका फुलफील करचें ना. आनी थिंगा वचून तें काँग्रेसाचे बद्दल सांगलें. आतां पब्लिकान डिसायड करपाक जाय. नंदा खंय करेक्ट सांगलें, केन्ना इंडक्टेड काँग्रेसीन जाता तेन्ना खरेंच उलयला काय बीजेपीन इंडक्ट जाता तेन्ना खरें उलयला? सो तेजें कितें आसा, डाबाडूब आसा. हिंगा बी तो पळयतालो आनी थिंगाय पळयतालो. सो ते हांव ताका कितें म्हणटा, बाबा, when you are taken by the party, you have to be with party. So हांव ताका ऑल the best म्हणटा. बी विथ the party. आतां तूं खंय गेला आनी all the best for your future also. Will it make difference to the Congress in Vasco? काँग्रेसीक डिफरन्स जातलो वास्को? आम आमकां पळय, एज नंदा थिंगा गेल्यार आमकां कांय डिफरन्स जायना. हांव तुका सांगता, तेजे वाड्याचेर आमी मॅक्झिमम वोट काडून दाखयता. Will give you the calculation, will give you the calculation. तेजे तूं म्हणटा पळय, 3000, 4000 वोट आसा पळय, तेजेर आमी डब्बल काडून दाखयतले. सो आमकां कांयच इफेक्ट जायना, काँग्रेसीक कांय इफेक्ट जायना. काँग्रेसीक ते काँग्रेस वोट.